पण ह्या आता सगळे तुमच्याकडच्यानच आमकां कळ्ळें, पण जो टॅक्सी विशय जी एजिटेशन जे आसा कळ्ळें, ताचेर जे मेमोरंडम म्हणटा तशें सब डिविजनल मॅजिस्ट्रेटाक जे दिल्लेले त्यानुसार फाल्यां 11 वरांचेर सगळे टॅक्सी बांधव आणि टॅक्सी बांधवांच्या माध्यमांतल्यान संपूर्ण गोंयचे जे सामाजीक कार्यकर्ते, सामाजीक वावरपी लोक, विविध पक्षाचे लोक आणि स्थानीक आमदार हांकां सगळ्यांक निवेदनां दिल्लेलीं आसा. सो त्यानुसार फाल्यां 11 वरांचेर जे एजिटेशन आसा पळय ते जातलेच. आणि मुख्यमंत्री तुमी आत्तां म्हटलें की पळय दिल्ली गेले आनी दिल्ली वतना तेंच्यांनी हो निर्णय वगैरे घेतला म्हणून. हांगा कितें रातयान देवळां बांदपाचे विशय ना, कळ्ळें. हो सेन्सिटीव विशय आसा आणि मुख्यमंत्र्याक खरोखरच जर पेडणेकारांची काळजी आसा आणि संपूर्ण गोंयच्या टॅक्सी वेवसायिकांची आणि खास करून आमच्या बांधवांची जर काळजी आसा जाल्यार मुख्यमंत्र्यान म्हणटा दिल्ली दूर ना, 2 वरांचो प्रवास आसा. आत्तां गेले ते सकाळी तेंच्यांनी येवपाचें, आमी तेंची वाट पळयता. आमकां तेंच्या कडल्यान कॉन्क्रीट अश्युरन्स म्हणटा तसो सगळे टॅक्सी वेवसायिकांच्या फुड्यान जाय, कळ्ळें. आणि फक्त ते 80 वरसून 200, 200 वरसून 80 हे सरकशी वगैरे करपाचें ना. आमी जशें आमचें निवेदन दितानाय म्हटलेलें की आमचो मुख्यमंत्र्याचेर पूर्ण विश्वास आसा आणि मुख्यमंत्री टॅक्सी वेवसायिकांची मागणी पूर्ण करतले. तेंच्यांनी फाल्यां पेडण्या येवपाचें, आमी तेंची वाट पळयता आणि तेंच्यांनी संपूर्ण पेडणे तालुक्यांतले जे लोकप्रतिनिधी आसा, आमदार आसा, स्थानीक आमदार आसा, जिल्हा पंचायत सदस्य आसा, टॅक्सी वेवसायीक आसा, सगळे सामाजीक चळवळीन वावरपी लोक जे टॅक्सी वेवसायिकांक सपोर्ट करता तांच्या फुड्यान येवन तेंच्यांनी अश्युरन्स दिवपाचे, इन रिटर्न दिवपाचे. हाय पावर मिटींग कंडक्ट फाल्यां तेंच्यांनी करपाची पेडण्या गेस्ट हाऊस आसा गव्हर्मेंटाचे, थंय बऱ्या तरेन मिटिंगय कंडक्ट जावं शकता. आणि वन्स फॉर एवर जशें आमी म्हटलें ह्या विशयाक वन्स फॉर एवर पेडणेकारांक सोल्युशन जाय आणि त्याच्या खातीर हो आमचो लढो आसा. हो पेडणेकारांच्या अस्तित्वाचो लढो आसा. हांगा राजकारण वगैरे कांय ना. हो पेडणेकारांचो अस्तित्वाचो विशय आसा. ज्या पेडणेकारांनी तब्बल 1 करोड स्क्वेअर मिटर जागा मोपा एअरपोर्टा खातीर दिली त्या पेडणेकाराच्या उज्वल भविष्याचो विशय आसा. आणि मुख्यमंत्र्यान इतलो सेन्सिटीव विशय आसतना म्हणजे एक गोंयचो तारणहार म्हणून तेणी एक म्हणटा तशी डिसन्सी दाखोवपाची, मॅच्युरिटी दाखोवपाची आमची अपेक्षा आसा की फाल्यां पेडण्या मुख्यमंत्री येतले. आमी मुख्यमंत्र्यांची वाट पळयता. दिल्लीच्यान मोपा येवपाक 2 वरांचो प्रवास आसा, चड प्रवास ना. मुख्यमंत्र्यान पेडणेकारांची काळजी घेवपाची आणि त्या काळजी पोटी मुख्यमंत्री फाल्यां येतले पेडण्या, हो आमकां विश्वास आसा. आणि आत्तां हे कितें रातयान जे बदलतात पळय तसले निर्णय घेवपाचे न्हू. गोवा इज अ व्हेरी म्हणटात तशें नायसली पॉप्युलर हे म्हणटात तशें वर्ल्डाचेर फेमस आसलेली स्टेट आणि ह्या स्टेटीच्या बाबतीन जे निर्णय घेवपाक जाय गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक ते तेणी ब्रॉड मायंडेड मेंटॅलिटी दाखोवन घेवपाची. आमी तेंची वाट पळयता. फाल्यां आमी थंयसर सगळे टॅक्सी वेवसायीक जमतले. आमच्या अस्तित्वाचो हो विशय आसा, पेडणेकाराच्या भविश्याचो हो विशय आसा, टॅक्सी वेवसायाच्या गोंयच्या अस्तित्वाचो हो विशय आसा. आणि ताका लागून मुख्यमंत्र्यान फाल्यां थंय येवपाचें आणि आमकां अश्युरन्स दिवपाचें. आमी मुख्यमंत्र्यांची वाट पळयता.